वास्को नागरिक आणि पोलिसांनी सप्ताह उत्सवा वेळार बेपत्ता 3 वर्सां पिरायेच्या मानकुले चलयेक तिच्या फॅमिली कडेन मेळोवन दिले। वास्को सप्ताह उत्सवा वेळार 3 वर्सां पिरायेची मानकुली चली बेपत्ता जाली। थळावे आणि पोलिसांनी बेगोबेग केल्ल्या कारवाईक लागून ते भुरगे आपल्या कुटुंबा कडेन सुरक्षितपणान परत पावले। सप्तकाच्या फेरयेत शेणिल्ले भुरगे थळाव्यांक सापडले। थळाव्यांनी ताकतिकेन अधिकाऱ्यांक कळयले। आवय बापाय कडेन भुरग्यांक पावयले। सप्ताह खूप गर्दी असता, सो थंय कितें जाता, थंय जी ल्हान भुरगीं येतात ती एकदां आवय बापायचो हात सुट्टा, गर्दी मिसींग जातात। मागीर तांचे आवय बापूय पुलीस आमचो थंय आउटपोस्ट घाल्लो आहा खंय दामोदर टेम्पला सायडीन। सो तांचे आवय बापूय थंय आमची मला कंप्लेन दिवपाक येतात। मागीर आमी ती कंप्लेन घेतात, तांची कितें डिटेल्स भुरग्याच्या फोटो कितें आहा ते घेतात। सो काल एकच अशें एक चली 3 वर्सांची अलिना शेख, तें दिसता ताची आवय आनी मावशी आनी बापूय आशिल्लो, ताचो हात सोडून ना जाली गर्दी। सो त्या मदीं ते एक आमचो सांगचो सिटीजन जो आहा, सो ताका ते थंय मेळ्ळे आनी ताणें तें हाडलें आनी आमच्या पुलिसा कडेन दिलें। सो आमचो पुलीस आशिल्लो घेवन ताका आउटपोस्टार आयलो। सो ताजी पयलीं ताजे आवय आनी मावशी थंय येवन कंप्लेन दिली की अशें अशें भुरगीं आमची ना जालीं। सो एकॉर्डिंगली आमी तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते भुरगे पळय आहा ते तांच्या कडेन हँडओवर केले। सो अशी आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार आतां एक लास्ट 10 दीस सुमार 7 दीस सुमार सप्ताहाची फेरी चलता, तातूंत तरी कमीत कमी 15 ते 16 अशी ल्हान भुरग्यां बिलो 5 years ऑफ एज आनी चडांत चड विदीन 10 years अशी मिसींग जाली। तो ती कन्सर्न पेरंट्स येताली ती येवन ती कंप्लेन जाली। मागीर आमचे थंय जे स्टाफ आहात ते थंय तांचे एफर्ट्स करून तांकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी तांकां आउटपोस्टार हाडटाले आनी अशें करून आमी 15 ते 16 भुरग्यां जी मिसींग जाली फेरये भितर ती तांच्या पेरंट्सा कडेन आमी हँडओवर केली। काल 18 तारखेक की आमी हांव सकाळी सप्तक भोंवता राती आनी हांव 11 सवा 11 जाली की एक लापाज आसून देवळा कडेन एक चली एकटेच भोंवता, हातीन कितें खेळणी घेवन एकटेच भोंवता आनी पळयता आमी ताका कोण बरोबर कोण ना। आनी वचून ताका आमी विचारलें, हांगा लागीं भोंवता विचारलें नांव कितें गेलें, ताका उलोवपाक जायना। ते म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सांचे आसतले। सो आमी फॉलो करीत करीत आमी आउटपोस्टा कडेन पावले पुलीस। सो हांगा एक कॉन्स्टेबल आसलो पुलीस, सो ताका आमी विचारलें, ताका सांगलें आमी की ती चली शेणिल्ली आहा, तुमी मातशें चॅक करा म्हणून पळय। सो तेणें आपल्या कस्टडीन घेतलें ताका आनी आमी रावले हांगा 10-15 मिनटां। 11 सवा 11 जातली राती आनी एक दादलो येयलो आपले चली म्हणपाक लागलो, आलिया आलिया अशें कितें म्हणपाक लागलो। सो ते चली वचनाहलें ताका, रिएक्शन दिना जालें। सो आमी कितें म्हणलें क्रॉस चॅक करा आनी तुमी सगळें पळयात। ताका म्हणलें फोटो दाखय तुजे मोबायलार जाल्यार, तो म्हणून फोटो ना मोबायलाचेर। सो मागीर तेणें आवयक फोन मारून सांगलें तुजो फोटो धाड आनी हें कर। आमी रावले तर पूण 10 मिनटां 15 मिनटां। मागीर ती आवय आनी तिजी कोण तरी एक बायल मावशी दिसता कोण तरी ती येयली, मोबायल दाखयलो, मागीर तेजे कडेन गेले ते। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि मुजैफ शेख।